सारखे काम सुरू झाले किती सांगू शकता? हे हॉट मिक्स गटाराचे काम आम्ही चालू करतो समार करतो आणि दिल्लीतल्या दिल्ली ते सफाई करतो. तुम्ही बरे दिसता की आमचे सगळे फुल पेडण्या इंटरनल रोड आहात, मेन रोड आहात ते आज सराच्या हस्ते म्हणटात की सराच्या हितून आज सगळे हॉटमिक्स जातात. सो सराक हांव खरंच थँक्यू म्हणटा, कारण फाटल्या वर्सा ह्या रोडांनी फूल सगळे खड्डे पडून भरपूरशे एक्सिडेंट जावं. इवन म्हाज्या वॉर्डान सुद्दां खड्डे पडून भरपूरशे एक्सिडेंट जाल्लेले आसात. सो ताका लागून हांव सराक आयज खूब थँक्यू म्हणटा. आणि कारण सगळ्या जनते कडेन आयज सराक थँक्यू म्हणटा की आयज मेन रोड सगळे हॉटमिक्स जाल्लेले आसात. अशी सराच्या हस्ते भरपूरशी कामां आमच्या जी पेडण्यान उरलेली आसात ती सराच्या हातान जावची इतलेच मागता आनी हांव सराक थँक्यू म्हणटा. आमी म्युन्सिपाल्टीन आसा आनी म्युन्सिपाल्टीन आयज आमच्या हॉटमिक्स कित्याक हे हॉटमिक्स आमचे पावसा पयलीं हांवें जाता तितले आमचे सगळे पेडण्याचे रोड खंयचे आमकां प्रेसिडेंट जाय पळय ते आयज आमी सगळे कंप्लीट करून घेवपाचे आसा. आनी पावसा पयलीं चडशे रोडांचे आमी जे हेज्या पयलीं खूब वर्सां पयलीं जावपूच नासले रोड आयज जे कंप्लीट जाता. ताका लागून सगळे रोड ऑलरेडी इंटरनल रोड पासून हांवें सगळे हॉटमिक्स घेतलेले आसा. आनी आयज जे आमचो म्युन्सिपाल्टीचो तशेंच आमच्या मालप्या ते न्हयपाक टू मालप्या आनी म्युन्सिपाल्टी आख्खो रोड आमी हॉटमिक्स जाता फास्ट टायम पावसा पयलीं घेतलेले आसा. अशीच कामां आसतली जी आयज पेडण्यान खूब वर्सां जाली जे खूब उलोवन दाखयताले पूण कामां करून दाखयनासले. ताका लागून हांव चड उलयना, कामां म्हाजी चड आसता. ताका लागून अशीच तेची इतलीं वर्सां जी कामां जावंक नासली ती आतां हातीन घेतलेली आनी जाता इतले फास्ट आमचो डायनेमीक CM प्रमोद सावंत तितून खूब सपोर्टींग आसा आनी बरो सपोर्ट करता पेडण्याक लागून. जे रोड स्ट्रीट लायट्स बाकीच्यो गोश्टी सगळ्यो उदकाचे पासून जे आयज तेणी आयज सपोर्ट दिवन आयज आमच्या पेडण्यान सगळे आमच्या हे क्लियर केल्ले आसा. आनी अशीच कामां म्हाजी फुडेंय बी अशीच आसता.